भटक दिली वसरी भट हातपांय पसरी अशी एक फामाद ओंपार आसा. तसलें पणजेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर पळोवपाक मेळटा. कांय वर्सां आदीं प्रायवेट बसी उब्यो करपाक सुवात दिल्ली, पूण आतां ह्या बसींनी शासना खातीर KTC बस स्टँडारच थपकल मारल्या. अजापाची गजाल म्हटल्यार KTC'न बस धनियाक बसी काड म्हणून नोटीस धाडल्या खंय, पूण बस धनियाक नांवच ना. पळयात विन्सेंट रोझारियोचो रिपोर्ट. आतां आमी आसा ते पेनजीम बस स्टँडाचेर, आनी तुमकां खबर आसतले जायत्याच एन्सांनी क्रायम रेट वाडलेले आहा, आनी क्रायम जातले जाताच, आनी गोवा पुलिसाचेर वा आमच्या पुलिसाचेर जायतोच प्रेशर येता. पूण आतां हिंगा अशें जाल्लें आहा, पेनजीम बस स्टँडाचेर हिंगा अबंडन बसीस दवरलेले आहा, नॉन यूज बसीस प्रायवेट दवरलेले आहा, आनी प्रायवेट बसीस हिंगा कितले म्हाका आसता वर्सां जाल्ली, आनी ते बसी हिंगा ओपन आहा, तेंचे ग्लास ओपन आहा, वो डोर ओपन करूंक मेळटा. हिंगा तर केन्नाय कोणाची क्रायम जाली जाल्यार आमी कोणाक ब्लेम करपाचे? गोवा पुलिसाक वो ह्या बसीच्या ओनराक वो RTO डिपार्टमेंटाक वो KTC'च्या मॅनेजराक पेनजीम बस स्टँडाचो आहा पळय तेका. पूण आमी हें फायंड आवट करपाक KTC'च्या बस हे जे KTC'चो मॅनेजर आहा पेनजीमेचो बस स्टँडाचो तेका विचारले, पूण तो इतलो हिंगा हें जाताचो तेचें नांव सांगपाक तो भियोंक लागलो. तो म्हणूंक लागलो असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एनफोर्समेंट तेकोडेन विचारा म्हणून. सो तेकोडेन विचारल्यार तो म्हणूंक लागलो आमकां आपणें तेका ऑलरेडी त्या बस ओनराक नोटीस काडलेले आहा, लॅटर धाडलेले आहा, पूण तेणें आजून बसी काडूंक ना. आनी हें आतां म्हाका आसता तेणें लॅटर काडल्या तेका ऑलमोस्ट 3-4 मंथ जाले, पूण ह्या बस ओनरान आजून हिंगच्यो बसी काडूंक ना. पूण इतलें सांगपाचें म्हटल्यार आमकां हें दिसता तो RTO असिस्टंट डायरेक्टर लेगून ह्या बसीचो कोण ओनर पळय तो सांगपाक नांव सांगपाक तो आमकां फाटीं सरलो, आनी तो हेजेर आमकां उलोवपाक तो म्हणूंक लागलो आपूण उलयना वो तेजें नांव कांय घेयना वो नांव आपूण सांगना तुमकां, पूण तुमी म्हणूंक लागलो ते हें करूं येता कवरेज करूं येता. पूण आतां कांय सजमो ना, असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एनफोर्समेंट तर इतलो भिता हेचें नांव घेवपाक, ह्या बसीचो ओनर कोण पळय तो, आनी हेजो KTC'चो मॅनेजर पेनजीम हेजो बस स्टँडाचो कोण आहा तोवूय तर नांव घेवंक भिता. आतां हे कोणाच्या बसी जावंक शकता? आनी ह्या बसीन कितें क्रायम जावसर आमी रावपाचे, आनी तेन्ना आमी पुलिसांक वो कोणाक ब्लेम करपाचे? कित्याक ह्या बसीची सगळीं देरां ओपन आहा, आनी ह्या बसीन केन्नाय कोणूय रातचो भितर वचोंक शकता, आनी कितेंय जावंक शकता. सो जालें म्हणटच आमी आतां रडपाचे जाल्यार तुमी आतां आमकां सांगा. अजापाची गजाल म्हटल्यार शिवोली, एकोशी, कांयसू ह्या सारकिल्या वाठारांनी लोकांक आपल्योच गाडयो पार्क करून दवरपाक सुवात ना. हांगा खाजगी बसी सरकारी जागो आडोवन बसल्यात आनी सरकाराक पडिल्लेंच ना. हें संवसारांतलें नवें अजाप म्हणचें पडलें ना? अशी अजापां पळोवपा खातीर पळयत रावात गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोझारियो, डायलन रॉड्रिक्स आनी मुझेफ शेख.